I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Patients visiting Mapsa District Hospital are facing severe difficulties due to shortage of doctors, overcrowded facilities and inadequate infrastructure. Long waiting hours for consultations and lack of proper medical care have left many frustrated. The hospital, which caters to a large number of patients daily, is struggling to keep up with the demand, raising concern about the quality of healthcare services in the region. ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ भितरूय लायन व्हडली भायरूय इतली लायन आहा आतां 4 वरां रावले हांव चड रावपाचें म्हाका खबर ना आनी कितली वरां वयतलीं हो तो बाबा एक आहा चड वेळार 4 वरां घातली भायर वयता हांगा बसता उठता एटलीस्ट हांव म्हणटा सिनियरान जर कितें सेपरेट लायन आसूंक जाय सो कितें व्यवस्थीत आसा जाय जाय तेंकां सिनियर सिटीजनूय लायनींग रावले तर लायनींग आसा सिनियर सिटीजन भितर कितली व्हडली लायन आहा अजून त्यांच्या भितरले भायर कोण येवंक ना अजून आमकां तेन्ना भितरले कांय आयडिया ना आता जो लोक भितर आहा पळय पेशंट तो कितलो वेळ जालो भितर आहा तेंकां जाले थोडी 4 पासून येयली 4 म्हणजे देमपारच्यान पेशंट अजून भायर सरोंक ना कॅज्युअलिटींतल्यान मॅडम आम्ही पळयलां की हेल्थ मिनिस्टर कालूच येवन गेलो हय पळोवन गेलो इन्स्पेक्शन केलें तुमी कितें सांगूंक सोदतात ताका आमी सांगूंक सोदता एटलीस्ट 2 तरी आनीक डॉक्टर वाडोवचे हांगासर सिनियर सिटीजन कितें सारकें सिरियस आसा तेंकां मातशें पयलें पळोवचें लायनीन रावचें अशें कित्याक 4 वरां कोण सामको सिरियस आसा जाल्यार कितें हाडटले पेशंट तो आनीक सीक जाता ताका लागून म्हणटा हेल्थ मिनिस्टर सांगता की एटलीस्ट 2 तरी डॉक्टर आनीक वाडोवचे हांगासर ट्रेनींग करपाक एक्झामायन करपाक कितें जाता पळय जे इश्यूज आसा पळय ते आमी डेली रेज केल्ले आहा आनी हांगा जी सुविधा कळ्ळें बेजीक जी सुविधा दिवपाक जाय ती हितून दिल्ली वचना हांगा डॉक्टरूय कमी पडटा कळ्ळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो झिरो आसा कांयच चलना आनी रातच्या टायमार रातचें सोडून घे हांवें आयकलां की म्हाका दोगा तिगांनी फोन मारले 4 येयल्ले का आमी आतां 10 मेरेन तशेंच आहात पेशंट थोड्या भुरग्यांक ल्हान घेवन येयल्ले आनी कोण येयल्ले पण हांगा इमर्जन्सी वॉर्ड आहा जाल्यार ती 1-2 डॉक्टर म्हाका पावन आतांच आतां ऑलमोस्ट हांगा 12 जाल्ली आसा आनी 12 लोक तरी पेशंट रावल्ले आसा डॉक्टर जे 2 आहा तेंचेरूय ताण पडलेलो आसा कळ्ळें परत ती ड्युटी रातभर करतली शेवटी मनीस ते डॉक्टर्स कळ्ळें पण त्याच्या खातीर तांकां हे जे डॉक्टरांचे सुविधा मेन डॉक्टर्स हांगा हातूंत वाडोवंक जाय आनी ह्या हॉस्पिटलान म्हाका दिसता कांयच सुविधा ना हे आमी काल काडला आनी तुमकां हेच्या वचून कळटा की विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसलो तो येयल्लो हांगा तेणी बेजीक कांय पळोवंक ना तेणी हेका तेका केलें आनी 3 जाणां कोणाक तरी सस्पेंड केलें आयज आयकूंक येता की आमी जी SM आसली सुप्रिटेंडंट तेका आयज बदली केली म्हणजे जेन्ना लोकांक इतले दीस लोकांनी हांगा त्रास काडला जेन्ना आवाज उठयलो आमी तेन्ना तो जागो जालो कळ्ळें हेल्थ मिनिस्टरान हेची दखल घेवपाक जाय कारण हे बारीकशे प्रायमरी सेंटर न्हू हेल्थ सेंटर इज अ बिग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे नॉर्थ गोवाचे आनी सावथ गोवाचे थोडे लोक येता आनी ना म्हणून मागीर तांकां ट्रिटमेंटाक मागीर परत बांबोळे धाडटा सिनियर सिटीजन भाई आम्ही पळयलां की सिनियर सिटीजनांक पासून ते थंयसरूच लायनींग रावचें पडटा रावचें पडटा कारण हे 2 डॉक्टरान जायना न्हू कळ्ळें जाणटे कोण येयले जाल्यार ताका वरांच्या वरां बसचें पडटा हांगा कळ्ळें एक तरी पेशंट सीक आसा आनी तितून बसचें पडटा त्याच्या वांगडा जी तांकां कोण घेवन येतात ते रावचें पडटा हांगा बेगीन हांकां कांयच मेळना सुविधा आतां आयकूंक येयल्या प्रमाणे हांगा एम्बुलन्साचे हांकां राग कोणाचेर काडला त्या ड्रायव्हरांचेर कळ्ळें अशें जावचें ना तुका हांगा येना शोगिरी करपाची ना लोकांक हांगा तूं बरी सुविधा दी तूं जेन्ना म्हणटाय मोदीचें व्हडलें नांव घेवन सांगता मोदीन हेल्था खातीर अख्ख्या हें केलां म्हणून तुमी गोंयान कितें करतात तें पळोवपाक जाय ह्या मिनिस्टरान आनी ह्या BJP गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता कडीत कडी हांगा कितें तरी चीफ मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा कारण हे डिपार्टमेंट आसा पळय हे डिपार्टमेंट सगळें थंडावल्या
फक्त हे डिपार्टमेंट म्हाका दिसता प्रायवेटायजेशनान चड हें जाता कारण आमी आयज पळयता की सिटी स्कॅन बी आसा पळय ते प्रायवेट लोकां कडेन हांगा धाडले वयता मेडिसीन सारकी मेळना जाणट्यांक कळ्ळें अशें खुबश्यो गजाली आसा ज्या ज्या जी सुविधा मेळ्ळी वचना हांगा आयज आमी पळयता की रातची काळोख जाला हांगा फूल लायटी पेटलेले वचना कळ्ळें सिवेचें उदक आतां कोण येयलां सिवेचें उदक ते गटार आजुनूय 12 रातचे ते खाली करतात आनी तो गटार सगळो आतां परत हे जाला 2 दीस टँक काडले आनी हे आतां 12 मुद्दम सोडटात ते म्हणजे तुमी खंयच्या हेल्थ सॅक्टरान आसा तें कळना फक्त मोदीचें नांव घेवप आनी हें करप कळ्ळें हांगा सांगप की मोदी अख्ख्या देशान हे केलें म्हणून कांयच ना मोदीनूय करूंक ना तुमी काय करचें डॉक्टर